काल जाल्लो आनी काल चड पावस न आसल्या कारणान खंय तरी सुरळीत रोड वयतालो चलतालो. ही एक्चुली तुमकां दिसता हो रोड देंवती आनी लोक सकाळचे घाई गडबडीन आसता. कोण स्कुलाक पावपाक, कोण गोवा शिपेडान प्रत्येक जाण कामाक वचपाचे गडबडीन आसता. आनी तितूर पावस पडलो आनी पावस पडटात म्हाका कॉल येयली की थंयसर अशें जालां आनी पडलें म्हण पळयत जाल्यार एक म्हाका फ्रॅक्चर आसलेलो मेळ्ळो. हांगासरूच स्लीप जावन पडलेलो तो. ते कोणी तरी हॉस्पिटलान व्हेलो. म्हाका दिसता मॅनेजमेंट सारकें ना, खंय तरी कोण मॅनेज सारकें करूंक शकना. ताका लागून असल्यो गोश्टी घडटा. जेन्ना ऑयल इतकी बंद पडली, बस कराची मिस्टेक म्हणिना, बस बंद पडटा, ब्रेकडावन जाता सारकें, पूण जे काम आसता पळय ते सारकें प्रॉपर सिस्टमीन जावंक जाय. आनी प्रॉपर सिस्टमीन जायना म्हणून हें जाता. हितूर आतां कितलेच जाणांक एक्सिडेंट जावन कोणाची मोटरसायकल डॅमेज जाली, कितले जाण पडले, कोणाचो जीव गेल्लो, कोण जबाबदार आसलेलो. मागीर हांवें फायर स्टेशनाक फोन करून रिक्वेस्ट केली सायबाक की अशें जालां. तो म्हणलेलो आमी मारून गेला मरे म्हूण लागलो. आतां आनी कितें करपाचें, धुवन काडपाचो काय म्हूण लागलो. हांवें म्हणलें तूं येवन पर्सनली पळय कितें जालां तें. आनी आमकां तेन्ना कळ्ळें की जेन्ना ती बस पार्क आसलेली आनी बस पार्क असल्या कारणान तो बसकार तशेंच सांडून गेलो आनी ती ऑयल आसलेलो स्ट्रेच पळय तो सगळो देंवन सकयल गेलो आनी ताका कारण खूब जाणांचे एक्सिडेंट जाले. आतां परत तेंच्यांनी घातला पळय. हांवें तांकां सांगलां परत जायना हांव परतूय कॉल करतलो. आनी हांगासर रोड स्लीप आसल्या कारणान खुबशे त्रास जाता कळ्ळें. आनी लोकूय थोडे स्पिडीन आसता, ओवरटेक गडबड आसता. आनी म्हाका दिसता फायर स्टेशन आमचे फायटर आमकां हेल्प करताच, नो डावट. ते विथीन नो टायम आतां येयले. पूण हांवूय परतूय फॉलोअप करतलो की हांगासर असले इन्सिडंट जावंक जायना. तरी हांव ते वॉश आवट करपाक पळयतालो. ते म्हणून लागले वॉश आवट केल्यार जावपाक ना. माती सारकी म्हाका दिसता माती घालून सुकोवन मागीर वॉश आवट केल्यार हो प्रॉब्लम सॉल्व जाता. ना जाल्यार हांगासर एक पडत रावतले. आम्ही काल केल्ले आनी काल एका माती बी मारून दिली आनी ते बसकाराच्या ओनराक सांगलेलो गाडी ती शिफ्ट करून सकयल दवर आनी वयताना तूं गाडी आहा पळय सकयल माती मार आनी वच म्हणून सांगलेलें. तो गाडी घेवन गेलो आनी ऑयल तशीच दवरून गेलो आनी वयर फक्त पानां दवरून गेला आनी आमकां इन्फॉर्म करूं ना की आपूण माती बी काय मारूंक ना म्हणून. आतां आमकां नंदान आमकां फोन करून आमकां कॉल करून सांगला की अशें जालां आनी लोक पडला म्हणून. ताका लागून आमी रोखडे इमिजिएटली येयले आनी आतां मातसो माती मारून तो क्लियर केला. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.